नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्बी बरीत माय मोगाचो येवकार श्री दामबाबाच्या चरणा कडेन आयज तांकां पांय पडून आयज आमचे ह्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग जाता आनी सगळ्या म्हजे भाव आनी भयणी पयली सुवातेर हांव अभिनंदन करता सगळ्या आमच्या पंचायत मंडळाचे, कारण सातत्यान पाठपुरावो केल्या नंतर आयज आमचे पदरान भितर हे रस्ते परत एक फावटी हॉट मिक्स जावपाचे नशिबान आयिल्ले आसा। साधारण ते 4 टेंडर आसात हांगच्यान जामावलेच्यान आमी हांगा पावता म्हणल्यार नेत्रावळी पावता म्हणल्यार एक 4 टेंडर आसतले आनीक सगळोच इंटरनल रोड्सय ह्या मे म्हयन्याच्या पयलीं आमी सगळे इंटरनल रोड्स करतले। साधारण 22 crores वर्थ ह्या एका पंचायतीन भितर फक्त रस्त्यांचेर आमी स्पेंड करतात आनी ताजे पयर आमी देवळा कडचोय आमी हे करून घेतिल्ले आसा। म्हणून आयज लोकांनी मातशे त्रास काडले, कारण आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग हेंय जाय आशिल्लें। आतां अंडरग्राउंड केबलिंग करता आसतना कॉन्ट्रॅक्टरान मातशें मस्तीपण करून रस्तो मदल्यान फोडीत गेले, सायडीन फोडपाचें तें फास्ट काम जावपा खातीर, पण तरी आसतना लोकांक मातशे त्रास जाले। पूण परत एक फावटी आमी जेन्ना नवें घर बांदता तेन्ना तें घर मोडलें जर जाय जाल्यार आमी मातशें खोपीन रावता आनी ताजे नंतर घर जाता, सो थोडेशे त्रास काडचे पडटात। पूण ह्या आनीक 5 वर्सां आमकां रस्त्याचेर कसलेच प्रॉब्लम येवपाना आनीक परत आनी मोड तोड बी कांय जावपाचें ना अशे पद्दतीन आमचे अंडरग्राउंड केबलिंगय जाले, आमचे रस्तेय जाले। आयज ह्या संपूर्ण म्हजो सांगे मतदारसंघ म्हणजेच 1/6 ऑफ गोवा जॉग्राफिकल एरिया, गोंयान भितर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावपाक जाय ताचो 100 वाटो स्पेनिंग तो फक्त सांगे आसा।